बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोषाने उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. मातेवा प्रमाणे शुभवार्ता अविस्मच्या वोल्डच्या उतार आमकां अशें म्हणटा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सतत ते हर एक उतरांची येता. भोव आपुरबायेचे उतार पळया परत म्हणटा आयका, मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सतत त्या हर एक उतरांची येता. देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते उतार जिवे क्रियात्मक आदार दिवचे, बळ दिवचे, सकत दिवचे. त्या उतरांत मनीस येता म्हणटा उतार. म्हज्या मोगाचे हे सकाळीच्या वेळ एक भसोणी घेवन आयचो दीस आमी आराम करूंक जाय. देवान दिल्ल्या भसोणे पैकी एकच एक आमच्या जिवितांत कार्यसिद्ध जायनासतना येदोळ पर्यंत आज जाऊन रावूंक ना. हर एक कार्य सिद्ध जाला, कार्य सिद्ध जाला. म्हाका एक उडास आसा, एक गडीस तुमच्या मुखार दवरन आयची जमत आमी आज आराम करया. सकाळीच्या वेळाची ही मागण्या विधी कित्याक कीर्तनांत 21 91 साम 91 वर्स आमकां अशें म्हणटा वळटा. साम 91 वर्स 10 कसलेच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. हांव एक घडी तुमच्या मुखार सांगता. म्हज्या मोगाच्या न्हू कोविडाच्या वेळार सगळ्यांनी कोविड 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 भायर वचूंक भितर येवंक सगळे भियेताले. तातूंत दिल्ली एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक नर्स, तिका हाय शुगर आसा, हाय ब्लड प्रेशर आसा आनी थोडी पिडाय तिचे भितर आसा. त्या जाणा भुरगीं तिका आनी ती कामाक वचना जाल्यार समस्या तांच्या घरा ती कामाक वचूंकच जाय. आनी त्या वेळार तिका उस्मड अस्तमाची पिडा आसा, जायती पिडा आसा. तिणें सांगलें एक उतार म्हाका अजुनूय उडा आसा. ब्रदर, हांवें 1 म्हयनो हॉलिडे घेतले कित्याक हांवूय पिडेस. खंय पिडे एटॅक जाला म्हणजे 3 जाण भुरग्यांक नातल्या बरी जाता. आनी म्हजो गोवी सीक पर्सन आनी ताकाय काम ना. पयलें दुबय आसता तो काम ना ताकाय. तसल्या संदर्भात तुमचे मागणे पयले सुरू जाल्ले जुलयान म्हाका मागण्याचे लिंक मेळ्ळे. हर एक सकाळी भासोणी हांवें बऱ्या रितीन आयकली. ती भासोणी क्लेम केली. एक बरें उडस म्हाका साम 121 वर्स 7 तुम्ही म्हणले उतर त्या दाळा तूं भायर वेता आसतना, तूं भितर वेता आसतना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस पोर तुका राखतालो. त्या उतराचेर फात येवन हांवें कामाक वचून सुरू केलें. सम्या, हांव भायर वेता आसतना कोवीड आसा, तुवें म्हाका राखाची. हांव भितर वेता आसतना ते कोवीड लागले वयस जाल्यार म्हज्या भुरग्याक म्हज्या घोवाक एफेक्ट जावन असो तुवें आमकां राखाची.
कित्याक म्हळ्यार आमकां आसरो कोणाचो ना. साम 9:18 एगडी उतार अशें म्हणटा की साम 9:18 घरचे वंताक तो सासनाक विसरचो ना. आज ही भयण एकलीच कमयतली. गोव खाता जेवते आसा तेका जाणां भुरगीं 4 जाणां खातली आसात. भयण एकली सोडटा. घरचे वंत ही सगळे म्हणून सोम्याक कळीत आसा न्ही गी. पळय म्हजे मगोचे न्हू आमी सांगतात इतले कश्ट आयले देव खंय आसा. इतले समस्या आयले देव खंय आसा. इतले मागता देव कितें म्हजे मागणें आयकना. 4 जाणां घराक खातली आसात. एकली भयण सोडटली. एकली भयण सोडटली. ती म्हणटा ब्रदर हांव कामां वयता आसतना सोम्या 4 जाणांक आनी हांव 5 जाणांक दिसपडटो ग्रास आमकां तुवेंच दिवंक जाय. त्या खातीर मारे कारपिळा आमकां कोणाक हात लायन अशें तुवें आमकां राखायचें. पळय उतार म्हणटा हांगा पळय साम चॅप्टर 91:10 म्हणटा की कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. वर्स 11 तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुताक ताणें आज्ञा दिला. वर्स 12 फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. 3 उतराचेर आयचो मंगळारचो दीस आराम करया. हे 3 वळीचेर 3 उतराचेर मंगळारचो दीस आराम करता आसतना देव तुका राखून व्हरतलो. फर्स्ट पॉयंट कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कोणी माट मंत्र करूं दी. कोणी आनी कितें करूं दी. कोणी तुका सकयल घालून चिंतूं दी. जावं कोणी खंयची पिडा तुका आज येता म्हण तूं चिंतून आसाय. उतार अशें म्हणटा की कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा ते तंबा सरशीन पावची ना. वर्स 11 तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या आपल्या दुताक ताणें आज्ञा दिला. तुज्या सगळ्या वाटांनी तूं भायर वेता आसतना तूं भितर येता आसतना तूं खंय वेवरताय त्या जाल्यार बसताय. साम 139 वर्स 2, 3, 4 तूं बसताय गी तूं उठताय गी कितें करताय सगळें तुज्या देवाक कळीत आसा. तुज्या देवाक कळीत आसा. त्या खातीर तुज्या देवाच्या दोळ्या मुखार सगळें उक्तें आसा. साम 121:7 तूं भायर वेता आसतना तूं भितर वेता आसतना तूं रसलो देवूच तुका राखता शिवाय खंयची वस्त खंयची मनशां न्ही. म्हज्या मोगाचें न्हू ही भयण म्हणटा सगळे कोविड मुक्त जाले ब्रदर. म्हज्या ऑर्डांत आसल्या म्हज्या सांगात आसल्या नर्सांक सगळ्या जाणांक कोविड जाले. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक मात्र कोविडान हात लावना. म्हज्या शेजाऱ्या घरा म्हज्या सयऱ्यांक सगळ्यांक जाला. ओन्ली हांव आनी म्हजें कुटुंब सोम्याक कंटिन्यू उलो मारल्या. आमची दुबळीकाय देवान पळयली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू साम 139 वर्स 1, 2, 3, 4 वाचा बरें एकनाच. साम कीर्तन 130:9 वोळ 1, 2, 3, 4 हे बसून वसा. एक कडेन टायम मेळ्ळा सांजे आमोरीच्या वेळार वसा. तूं केदार उठताय केदार बसताय कितें करताय सगळें तुज्या देवाक कळीत आसा. आमी फटय जायते फटय देवाच्या दोळ्या मुखार सगळे उक्ते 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 आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा परतून सांगता साम 91:10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन तुज्या दारा सरशीन तुज्या घराच्या दारवाट्या सरशीन पावची ना. वळ 11 तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. तुज्या सगळ्या वाटांनी तूं खंय वेते आसय वयसूंक चिंतून आसय तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या आपल्या दुताक देवान आज्ञा दिला. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. देवान श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो देख सण म्हज्या मोगाचें न्हू एका निसद पातयल्ल्यांक रायान उच्यांत उडयल्या वेळार देवान सोड सोडलें की आपल्या दुतांक दान तांकां राखला. ते उडास ते तुमकां उडास आसा तुमकां कळीत आसा बापूर्वे तुमकां बायट आसा. त्या खातीर देव आपल्या भक्तांक आपल्या दुताक धाड हर एका दिसा राखता सांबाळटा. पळया तोबियासाक साराला एक लग्न जालो. साराच्या जिवितान 7 देवसराची सकत साराच्या काजाराच्या पयलेच राती ताच्या घोवांक नाश करताले.
तोबियासा काजार जाले त्या राती तोबियास नासावच्या परिस्थितीर आसतो जावं फुडो देवान तोबियासा आपल्या दुताक धाड पयलेच ताका कितें करी कळयलें मात्र न्ही त्या राती तोबियासान मागणें केलें मात्र न्ही त्या सुवातेर देवाच्या दुताद्वारी अबदूत आनी खोटो आत्मो तांकां सोडून गेलो आनी त्या राती तांकां दोगांय जाणांक बाचा बी मेळ्ळी मगाचे पोरण्या खरोरा थावन नवे खरार पर्यंत सगळ्या सुवातेर पळया देवान आपल्या दुताक धाडले नव्या करारान देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडले जेजू क्रिस्तान म्हज्या मोगाचे भासयलो तो पवित्र आत्मो त्या खातीर आजचो दीस आराम करता आसतना आमी मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या आदल्या खरोरांत देव दुताक धाडटलो जावं फुरो थोडे देवाचो आत्मो काम करतलो नव्या करारान जेजून म्हणला हांव संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या संगात आसतलो आनी म्हजो मजतदार पवित्र आत्मो तो तुका लीड करतलो गायड करतलो जे भिवचे गसा कशें आसराचे कितें करचें पवित्र आत्मो त्या खातीर ह्या दिसांनी मागा पवित्र आत्म्या म्हज्या आदाराके पवित्र आत्म्या म्हज्या आदाराके पवित्र आत्म्या म्हज्या आदाराके पवित्र आत्म्या तुज्या देण्यान भर पवित्र आत्म्या तुज्या फळान भर पवित्र आत्म्या तुज्या सक्त्यान भर पवित्र आत्म्या तुज्या देण्यान भर पवित्र आत्म्या म्हजी जिवीत बदली पवित्र आत्म्या म्हाका जाणव्यान भर पवित्र आत्म्या रायट डिसिजन घेवपाक करपा लाभय पवित्र आत्म्या म्हणटे रावा तितलो वेळ म्हणटे रावा कित्याक पवित्र जाताय तितले तूं पवित्र जायची कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा तुका पवित्र करता पवित्र आत्मा जाणवाय तुजी वाडयता पवित्र आत्मा तुका शिकयता पवित्र आत्मा बोळ दिता पवित्र आत्मा घटाय दिता पवित्र मुखार कितें घडोवंक आसा तें साफ तुका दाखयता पवित्र आत्मो तुज्या लागीं उलयता एकडी दोळे धापल्या हात उक्ते दवरा आनी मागाय वळा देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजे देवने म्हणून सगळे गायनान सांगात्या म्हणून मागया वळा देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजे देवाच्या हे पवित्र आत्म्या देवाने तुझ्या दैवी सत्यान आमकां भोव सगळ्या उण्यापणांत आमकां सुखां आनी सडवण लाभय सगळ्या भानगडींत आमकां सोडय सर्गेच्या आत्म्या देवाने आमचे देवाने देवाच्या पवित्र आत्म्या आज आमचे देवाने आमचे नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन भर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे Magrantalo, Goraba, Shandara Mariala, Hiriala, Shikiala, Magrantala, Goraba, Shandara Mariala, Magrantala, Goraba, Shandara Mariala, Magrantala, Hiriala, Mashiana, Mariala, Magrantala. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hiriala, Shandara Mariala, Magrantala, Hiriala. या सकाळीच्या वेळार आम्ही उतार घेवया जुवांव प्रमाणे शुभवार्तान आविस्वर 3 वळ 14 आपुरबाईचे उतार या सकाळीच्या वेळार आम्ही ऐकत आसा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 14 आमकां अशें म्हणटा की 14 आमकां अशें जसे मोशेन अरण्यात सर्पाक उबारलो तशें मनशा पुताक वंश मारूंक जाय
तवळ ताका सत म्हणतले हर एकला सासणीक जिवीत लाभतले तवळ ताका सत म्हणतल्या हर एकल्यांक सासणीक जिवीत लाभतले कोण सत म्हणटा ताका सासणीक जिवीत लाभता सासणीक जिवीत लाभता परतून म्हणटागी जुवा प्रमाणे शुभ अर्थान 23 वळ 7 तां 15 पर्यंत अशे आमकां म्हणटागे 7 to 15 पर्यंत आमकां अशें म्हणटागे भोव आपुरबायन उतार आज अशें म्हणटागे जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्माले करीत कोणीच देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक शकचो ना रक्तामसांतून जल्माता ते रक्तामसाचेच आत्म्यातून जल्माता ते आत्मीक स्वरूपाचे वर्सात तुम्ही परतून जल्मालाय म्हण हांवें सांगलें म्हणून अजाप पावो नाकात वारे आपणाची कुशी आसा थंय वळटा कोणा म्हणटा निकोदेम जेजूक रातीच्या वेळार भेटोवंक येता म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू म्हणटा बाबा जशे मोयचेन सर्पाक वयर मारले तशें मनशा पुताक वयर मारा आयज संदेश इतलेच संदेश म्हज्या मोगाचे न्हू कितले आमच्या जिवितांत जेजून केली बरेपणां हेराक आमी परगटणी करता कितले जेजूक आमी वयर उबारता 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1:31 पहिल्या कोरिंथीच्या पत्रांत 21 वळ 30 आनी 1 अशें म्हणटा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा अरण्यान जशे मोयचे सर्पाक वयर मारले तशें तुवें मनशा पुताक वयर मारूंक जाय हांगा परतून म्हणटा पहिल्या कोरिंथीच्या पहिल्या पत्रांत 21 वळ 30 आनी 1 वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत पळया आज म्हज्या कुटुंबाची म्हज्या भुरग्यांची म्हज्या गांवाची म्हज्या बायलेची म्हज्या कामाची म्हज्या ग्रेस्कायची जावं फुरो म्हज्या हुद्द्याची सगळे वडवीक आमी उलयता जाता जाल्यार 3 वरां 4 वरां 5 वरां जाल्यार आमी उलयता हांवें पुटी ट्रेनीर 5 जावन वेतालो लॉकडावनाच्या पयले एक स्त्री कुर्ला म्हज्या सांगात चडली तेन्ना तिका कळीत ना आनी एक स्त्री ठाणे चडली दोगांय जाणां मत्स्यगंधार बँगलोर वचून तांचे सिटीन आमी बसला आनी उलयली दोगी जाणां ही भयण कुर्ला तावन ठाणे मनशान तिणें एक कण तेर्स केलो ते कळीत आसा मागीर उलोवंक अशें जायतें आसा म्हणून वेगी तिजो तेर्स मुक्षिली तिणें मागीर ठाणे तिजी फ्रेंड उतारली दोगी जाणां बसली आनी कितें पोटलें धाडलें खेलें आनी चाय पियाली आनी सुरू केले उलोवंक म्हणी पळयला म्हज्या मोगाचे न्हू उलोवन राती 12:45 जाल्यार तांचें उलोवणें मुग्दो ना कितें उलोवणें मुग्दो ना उलोवणें कितें तिच्या सुनेचे तिच्या जाव्याचे ते दुयेचे आनी ताचे मोठे कुटुंबा भितर उलयतात तशें जालें हांवें थंय गेलीं हांव तशें केलें अशें केलें ताणें म्हाका अशें केलें थंय म्हाका अशें म्हणलें अशें म्हणून उलयतात कांयच बरें न्ही ओन्ली कितें अस्कत काय आसा ती उलयतात म्हज्या पुता इतलें शिकयलें म्हजो पूत त्या कंपनीन काम सून म्हणलें अशें नात्राक तशें करतें आसा नात्रा आतां म्हाका उलयनात हांव दुबय गेल्ली आनी कितें जालें आनी कितें ही मागीर तिचें म्हज्या 12:45 म्हणशें लास्ट म्हाका डिस्टर्ब जावंक सुरू जालें मागीर हांवें सांगलें बाये मुग्ध जालें गे आनी सागी सक्क म्हणा लागली सट्ट कांय उलोवनात बेगीन न्हिदली आनी म्हाका कुंदापूर हांव सकाळीं 3 उठच्या पयलें हांव उठोन गेलो म्हज्या मोगाचे न्हू कितलो वेळ सुमार 4:30 वरां तावन 12:45 म्हणशें 12:45 म्हज्या मोगाचे न्हू ही जावन आसा आमची वडवीक जावं फुरो आमी एकामेकाक शीण उसाची थोडी खबरो जाल्यार उलयची आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या भुरग्यांक उलयचें बरें उलयचें बरें आसलें बरें उलयचें आनी उलोवन दाखयचें बरें कित्याक तुज्या भुरग्यांक तुवें बारीक कश्टांनी वयर काडलें बरें शिकयलें हांता जालें हे सगळ्या मोदें देव खंय आसलो इतलें उलय हांवें केलें म्हज्या पुता M.Com शिकयलें UK वचूंक ताका शिकोवंक हायर स्टडी धाडलें इवन कॅनडा वचूंक धाडलें ताका हांवें इतलें लाख भरलें हांवें केलें तो थंय वचून शिकलो आज 3 लाखाचें कामाक आसा हे सगळे कश्टांनी हांवें केलें सगळें वय आनी तूं तुजो देव खंय आसलो तुजो देव
त्या खातीर आपुरबायेचे उतार म्हणटा की वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याचो वडवीक उलोवंक दी. त्या खातीर स्थानीक सुवाव म्हणटा की पळया ताणें इन्क्रीज जायचे हांवें डिक्रीज जायचे. ताणें वाडत वचाचे. कोणाचे म्हणटा जेजूच्या विशयान जेजून वाडत वयर वचाचे हांवें सकला येवचे. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें पळया पेद्रू पवित्रात्म्यान भरल्या तक्षण जेजूची वडवीक उलयलो तो. जेजूची वडवीक ह्या जेजू नासरताक तुमी कुरसायल्ले आज रिपेंट करा म्हणटा. पळया स्टेफन जेजूची वडवीक उलयता. फातर आंगार पडलारी तो जेजूची वडवीक उलयता. आमी सिर्फ आमचे कश्ट, आमचे समस्ये, आमचे प्रॉब्लेम, आमचे दोळ्यांचे दुखां, आमचे भुरग्यांचे प्रॉब्लेम्स, आमच्या घराचे प्रॉब्लेम्स, आमच्या रिणाचे प्रॉब्लेम्स, आमच्या विजाचे प्रॉब्लेम आमी हातागेल्ले काम पावना खंय. आमी ओनली मागता. कितें मागला आज तो देवान दिला जाल्यार देवाची वडवीक उलय. आज कोणाक सांग म्हज्या जेजून येदोळ पर्यंत म्हाका राखून व्हेला. म्हज्या जेजून म्हज्या दुवेक दुबय धाडलें. म्हज्या जेजून हायर स्टडीक म्हज्या पुता UK धाडलें. म्हज्या जेजून हायर स्टडीक म्हज्या पुता कॅनडा धाडलें. म्हज्या पुताक आज काम मेळचें जाल्यार ओनली म्हजो जेजू. तुजो जेजू ना, म्हजो जेजू ना, ह्या सगळ्या कामांत कांय जायना. म्हज्या मोगाचें म्हजो जेजू. त्या खातीर म्हणटा पळया सगळ्या इस्रायल परजे सांगता आमचो देव मोदें आसूं. त्या खातीर सुरक्षीत दर्यान ती पाचार जाली. त्या खातीर पेद्रू म्हणटा पळय एनायाक 8 वर्सां हांतोळ्ळा आसता. एनाय म्हणटा पळय एनाया तूं उठ आनी चल जेजूच्या नांवान अशें म्हणू ना. एनाया जेजू तुका आतां बरें करता आसा. जेजू तुका गुण करता. जेजू तुका उठयता आसा. हांव न्हय एनाया, हांव न्हय. पळया ते म्हज्या मोगाचें न्हू. आमच्या जिवितान हर एक दीस जेजू पयलो स्थान घेवन आसा. तुज्या द्वारी म्हज्या द्वारी कांयच जायना. प्रकाशा द्वारी कांयच जायना. हो कुर्सायलो जेजू आज तुमच्या जिवितान काम करता. तुम्ही दिता साक्षी देवाचे उतर तुम्ही वाचले. आराधना तुम्ही बोबाट म्हण मारल्यात. तुम्ही म्हणला गुंडायतांव सर्वेस्पुरा. ते मागणे गुंडायतांव सकाळीच्या वेळा देवान आयकले आनी तुका सगळ्या संकटांत सुटका लाभले. हांगा कितें 21 मिनट 22 मिनट हांगा उतार तुमी आयकल्यात, ते स्वीकार केले, तुमी मागले, भावार्थान मागले, त्या सुसुम्यान तुमच्या आदारा पावूंक तुमच्या गरजेक पावलो तो. आज म्हज्या मोगाचें इतली टेस्टमनी दिता तुमी. ओनली तुमी वाचले देवाचे उतारस तुमच्या भितर ते क्रियात्मक जाला. ओनली हर एक दिसा दनपाराच्या वेळार तुमी कोंत घेवन डिवायन मसीह केले मागणेस तुमच्या जिवितांत वर्ते काम करून पावले. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या बशाव मारिफात म्हज्या कुटुंबाची सगळ्या संवसाराची काकूट कर. तुवें सगळ्या संवसारा खातीर हर एक दिसा मागलाय, हर एक दिसा मागलाय. तेच मागणे आज ह्या गुरूच्या बुनयादी आज घट करता आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हर एक दिसा जेजू साक्षीदार जायचे. संवसाराचे कोणशे कोण शुभ वार्ता परगटणी जायचे. त्या खातीर ह्या पेंतेकोस्ताची तयारी आसता आसतना पवित्र आत्म्याले मागा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू परतून म्हणटा कितले व्हडले समस्या दी समस्ये मध्ये आमचो जेजू आमच्या मध्ये उबे रावून आसा. थका नाकात, थांबा नाकात. कित्याक उतार आमकां आपुरबायन म्हणटा की आयच्या दिसा उतार आमकां आपुरबायन म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू दैवीक जगत. कित्याक म्हळ्यार पळया मातये प्रमाणे शुभता विस्वास 4:4 म्हणटा की मनीस उंड्यान मात्र न्हय बघा देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांत जियेता आसा. हांवें तुमकां एक घडीच सांगलें 14 जाणां स्त्रियो रानाक हप्त्या 3 फावटी लांकूड हाडूंक येतात. लांकूड आनी येता आसतना मागणे घालून मागणे आयकूनच येवचें. आनी थंय रानांत ती लांकूड कट करता आसतना ताणें डिवायन मसीह रोज दुबळी डिवायन मसीह रोज ताणें म्हणचें. एक दीस येता आसतना नेटवर्क मोबायल असो गेलो आनी मदेंच ती स्त्री मोबायल कोणाची आतां ती स्त्री थंयच रावली. लांकडाचो बरो माथ्यार स्त्री थंयच रावली. मुखले 3 स्त्रियो मुखार आसा. तिणें अशें पळयता आसतना एक सोरोप थंयच्यान आरामार देंवून येता आसा. ती सडनली मुखार गेली आनी तिका म्हणलें अशेंच राव. तें कळ्ळें की तें आसा
की हलोवंक ना हल्ले वय जाल्यार मारेकार प्रॉब्लेम जाता आसले आरामार तो दिवड दिवन निकळून शीत वेते रावलो आनी ही परतून हेंच्या मागणे कंटिन्यू करून वेते रावले त्या क्षणाक देवान नेटवर्क बंद केलो त्यांचो विकाळ वस्तुतान देवान भोव अपुरब्यान सुरक्षीत तरान विकाळ वस्तुतान राखले आनी सांबाळले म्हज्या मोगाचे न्हू तर हर एक दीस देव तुज्या आनी म्हज्या पक्षान आसा ल्हान उपकार आमच्या जिवितान देव करते आसा जावं फुरो आज बसरता देवता आसतना कारार्थान देवता आसतना तुजे पांय निसरले पडचे रस्ते थंय तूं वाचले देवाक अर्घा दी आज जावं फुरो तुजे कार या गाडी एक्सिडेंट जावचे आसले जाल्यार सडनली म्हणल्यार बरी देवान तुका राखले तुजे स्टेरींग किंवा गुंडेल्ल्या द्वारे न्ही देवान राखले म्हणून देवाक अर्घा दी जायते फुडें म्हणटा हांव इतलो शार्प आसलो की हांवें स्टेरींग गुंडोवन हांवें कशें म्हण एक्सिडेंट वाचून घेतले नो देव थंय आसलो तुज्यान आनी म्हज्यान जायना त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जिवितान कितें घडटा हर एक घडी अवघडातून राखतलो देव आमच्या सांगात आसा त्या खातीर हर एक घडी देवाक आमी अर्घा दिवया आमेन एकडे मागया म्हज्या मोगाचे न्हू मोगाळा जेजू आज आमी मागता तुजी दैवीक सकत आज आमच्या वते सम्या या दनपार दुसऱ्या आराधनांत आज आमी जायते पटी दरवटून म्हणल्यार एकच पटी डिसिजन घेवन जिवितांत सगळ्यात पडला आज दनपरा या आराधनांत मागता आसतना हर एकल्याची काळजा मोना उजवळाय हर एकला आमकां आशिर्वादीत कर कोण आयसीयूत आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा फोटो घाला पळया हे भुरगे 27 डेसाचे भुरगे 27 दिसाचे भुरगे हेका आयचे 8 ओपन सर्जरी आसा हे जेजू ह्या भुरग्याची काकूत कर ह्या भुरग्याची काकूत कर ह्या भुरग्याची काकूत कर ह्या 27 दिसाच्या भुरग्याक ओपन हार्ट सर्जरी आसा ह्या भुरग्याक तुवें राखायचे तशेंच एका भयणीच्या गर्भांत 6 म्हयन्याचे भुरगे आसा किडनी समस्या म्हणला ह्या भुरग्याक तुज्या गर्भारता तशें कितली बाळकां कितली भुरगीं आज कश्टांत आसा तांचे दाय देखय तांचे पिरमत पाव तांच्या दोळ्यांत ते तुका पुसून काडपाची आवपाची हे कश्टांत निवार आज कोणाची इंटरव्यू आसा जावं फुरो आज कोणी परगांव ट्राय करते आसा हे जणांक आशिर्वादीत कर बेसा आनी कृपेन भर म्हणून तुज्याले परत मागता आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष एक कळवणी आमी तुमच्या मुखार दवरता ह्या दिसांनी मस्त स्कॅम चलते आसा काल कोणे आमकां एकल्यान धाडला तुमचो लोगो यूज करना कितें ग्रुपान जॉयन जावं कितें एक म्हण आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू असले खंयचे तुमी पातये नाकात आमची ही नंबरां हे नंबरां नोट करा हातूंतल्यान कितें म्हण आयल्यार मात्र सांबाळा आनी कोणूय कितें आमचो लोगो घालून कितें धाडटा वयर जाल्यार तुमी ते खंयचे पातये नाकात आनी खंयची OTP शेअर करनाकात OTP शेअर ना मागण्याचे ग्रुप आनी कितें जायते कितें म्हणे ब्रदर प्रकाश नवो ग्रुप काडला आनी तातूंत खंयचे OTP शेअर करनाकात जागृत रावा ही मात्र आमचे नंबर समान नोट करा ही मात्र आमचे नंबर आसा कॉलिंग नंबर हांगा आसा पेटिशन नंबर आसा टेस्टिमनी नंबर आसा ह्या नंबराचेर तुमी ध्यान दिया आनी कितेंय जालां तक्षण 9702957091 कॉल करून तुमी आमकां संपर्क करिया तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज हे सकाळीचे हर एक दीस सकाळचे मोठो संदेश तुमी आयकाया आनी दुसऱ्यांक धाडा देवाची परगडणी जाते वचून दी कित्याक म्हळ्यार तुमी साक्षीदार जावन आसा तुमी ह्या फेंतकोस्ताच्या तयारी आसता आसतना शुभ व्हरता आमी आनी तुमी सांगाता मेळून परगटणी करया आज दनपाराचे 2:45 आनी 4 o'clockची आराधना विशेष संख्येन व्हड संख्येन भाग घेवन दैवीक सकत आज तुमी अनुभव करा तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्तारा आराधन सांजेर 7:09 सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रेस्ट आसचें ना कित्याक आमचे सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च इगर्जे फेस्त जावन आसा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार म्हज्या मोगाचे न्हू सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मोरोल सकाळी 10 वरां 1:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन आनी मिसाचें बलिदान 10 तावन 1 वरां आराधन 1 तावन 1:30 मिसाचें बलिदान सुखान आसतना त्या सुवात या फर्स्ट सॅटर्डे मुल्की डिवाइन कॉल रिट्रीट सेंटर सकाळी तावन सांजेर पर्यंत विशेष आराधन मिसाचें बलिदान हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतना येया व्हड संख्या आनी सोमीची दैवी सकत आमी जाणीतले अनुभव करया म्हज्या मोगाचे न्हू
मात घ्या एकामेका खातीर परतून म्हणटा खंयचे स्कॅम कॉल जावं स्कॅमाची मेसेज आसा ती खंयची आन्सर करिनाकात दया करून इल्ले सत्राय करा कितें आसा जाल्यार आमच्या टिमाक तुमी संपर्क करी देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी भरूं दी आनी खंयच्या वायटा बली जायना अशें तो देव तुमकां राखून उरूं दी सांबाळून उरूं दी आमेन पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या आवयक दोळ्यांच्या दिश्टीचे प्रॉब्लेम आसलें. तिका वाचूंक आनी पळोवंक सयत जायनासलें. त्या वेळार ती सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान दिमयेर पडोवन मागोन आसली. तशेंच सकाळींचे आनी सांजेचे मागणे ती सदांच आयकोन आसली आनी सदांच देवाक उलो मारून ती मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात आनी देवाच्या सक्तेन तिका दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळ्ळ्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या आवयच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सोवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एका कॉलेजींत एडमिशन लेटर मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या पुताक एडमिशन लेटर फावो जाला. येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 31 वर्स 25. कित्याक तकलेल्यांक हांव नव्या जिवान भरतलो आनी बागोवन गेल्लेल्यांक हांव दादोशी करतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भाव 10व्या क्लासीन शिकोन आशिल्लो आनी ताका शिकोवंक मस्त कश्ट जावन आशिल्ले. तो सदांच खेळच्या मुडार आसतलो आनी आमी ताचे रिजल्ट कशे येता म्हणून भियेवन आशिल्ल्या. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी म्हज्या भावा खातीर हांवें मागोवंक सांगलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली. आनी पोरच्या सोमारा दिसा ताची SSLC एग्जाम रिजल्ट आयली आनी तो 2nd क्लास मार्क्सांनी पास जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. एक भुरगें आपलें साक्ष दिवंक आशेता. तें म्हणटा म्हाका फाटल्या 1 हप्त्यांतावन शेळ आनी कोंकली आशिल्ली आनी एका हप्त्यांतच म्हाका इस्कॉलांत एक इव्हेंट आशिल्लें आनी त्या खातीर हांवें म्हजी कोंकली सुमार जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली. आनी आतां देवाच्या उतरां मरेफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या आनी म्हजें इव्हेंट इस्कॉलाचें बऱ्या रितीन जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय.